आणि जेन्ना हे महान कोंकणी भाशेचे हांगासर पालकार आसतना हे मोमेंटस दिवंक सुरवात करचे पयलीं हांव आपयतां आनी एक महान कलाकार मास्टर कंपोजर म्हणून नांव जोडलेलो ताणें कोंकणी 83 म्युझिक अल्बम्स फोरगोट केल्यात आणि गायज तो आपली 84th कोंकणी म्युझिक अल्बम फोरगोट करून हांगासर आमच्या बारेंच्या गांवांत चलता आणि तो न्हय दुसरो पण एडविन डिकोस्टा ताका ताळयो मारून आमी हांगासर मेवकात दिवया. मानसीन आणि अँथनी आणि पालकाचेर येवचे जेन्ना ते संगतान वार करतात तेन्ना संगतान ही ताची 84th ऑडिओ अल्बम आणि ह्या अल्बमाचें नांव जावन आसा मदर तेरेसा होफमॅन. ही कॅसेट ठेवतो वाज मुखार येवचो म्हज्या सांगाताक तुवें ताची ऑडिओ म्युझिक फोरगोट करतो म्हणून ताची इच्छा जावन आसा. तर मदर तेरेसा होफमॅन ठेवतो आनीक म्हज्या हातांतल्यान आमी ताचो फोरगोट करतात. Mother Teresa Hoffman, 84th cassette audio album of Edwin DeCosta. आव्हान भुरगो आसतना पासून ताची कांतरां आयकत आयली. म्हाका खरेंच स्पेशल काय भोगता की बारेंच्या शारान म्हजी 84th अल्बम रिलीज करून मेळ्ळी म्हणून आनी तेवूय जाल्यार व्हडले कोंकणीचे भोगताच्या हातांतल्यान. क्लास 2 आनी आमचो देंवतोनी खरेंच म्हाका व्हडली खुशालकाय आनी हांव एकूच मागतलो आसलो की म्हजे पासत मागात आनी म्हज्या पार्टनराक बी म्हाका सांगात दिवं की आयज 84 जाल्यार ती बेगीन सिंपल जाल्या पुरो म्हणून तुमच्या आदाराक हांव रावतां. देव बरें करूं. आणि मायकल डे सिल्वा त्याची टर्न सावंडे येवतो माझ्या वांगडा. ही सीडी तुम्ही घेवच्यो जो हांगासर एका दिनाराक विक्रेक आसा. ताळयो मारून काबारतले काय दिसता. हे जालें आमचें ल्हानशें प्रेझेंट. या शोचे डायरेक्टर ज्युनियर लुईस अँथनी. देवानूच दिल्ल्या देण्या वरवीं हो म्हजो भाव तुमी सगल्यांनी आनी कोंकणी मोगाक लागून इतलो मोग आनी मोहीत पास दाखयलो म्हणून हांव काळजांतल्यान खोलायकतान म्हज्या नांवान हे सगळ्या ग्रुपाच्या नांवान एकल्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. खोया आमचें कोण सांबाळटा गोंयचो सायब आमचो. पुताक दुवांक कोण राखता गोंयचो सायब आमचो. तुवें स्पिडा पयस करता गोंयचो सायब आमचो. खुवाचो वस्काय दिता गोंयचो सायब आमचो. विन्सेंट ह्या बारिंच्या देसान जे फुटबॉल टोर्नामेंट जावं फुटबॉलाच्यो थोड्यो एक्टिविटीज जाता स्पोर्ट्साच्यो एक्टिविटीज जाता ताचेर वय जायते पाटी टोर्नामेंट जाता बारेनान लीग मॅचीस जाता आनी तेमकां तो ऑर्गनायज करपाक फुडें सरपाक यू नीड अ हार्ट
अँड आतां आमचे बारेनान आतां हालीं एक वेटरन्स लीग जाला फर्स्ट टायम इन बारेन म्हणटा आनी त्या वेटरन्स लिगेक आमचो बाब GR क्रास्टो खेळला फ्रांसीस कोरिया खेळला ते लिगेक अँड जायते लायक इट्स वेटरन्स म्हणल्यार ओवर 40 एंड अबाव आनी इट वॉज बरें सक्सेसफूल टुर्नामेंट जालो तो अँड एवरी वन एन्जॉयड इट अँड तो सगळे रावता आतां दुसरे फावटी केन्ना जातलो सो दे आर वेटींग फॉर द डेट आनी लायक द सेम थिंग आमी आतां लीग एक टुर्नामेंट करपाक आहा वेरी शॉर्टली अँड आमकां इन्विटेशन येयला फ्रॉम कुवेट 3 टिम्यो दुबय 2 टिम्यो दोहा 1 टीम बारीन धाडटा वय बारेन येवपाक आहा तेमी आमी हाडटले तेमकां अँड इट इज अ फूल फ्लॅश टुर्नामेंट अँड इट्स लायक अ 1 डे आसतलो तो पंदरा वर्सांची आसतना इस्कॉलाचे बाकार बसतना दोगांय मोगान पडली उंडा मारली परवा नासतना चड गरीब ते आसलेले चेड्याच्या मोगान नासलेले जोशी पिराय वाडटा चितना बदलता गोमो नासतना बरो विश्वास करून कोट चेड्याक भेटोयली आख्या गांवांत ताच्या मोगाची खबर गाजलेली गोच्यांनी पासून सोन म्हणून तांणी मानून म्हाका घेतलेली सगळी चिंता सपनांत सावून आयज वाऱ्यार उबली ह्या बारींच्या देसान भोंवणी मारता मारता म्हाका म्हजे 2 इश्ट मेवले पयले सुवातेर पिवो फेर्नांडीस पिवो बाब तुका मागीर म्हाका येवकार आनी तेच भशेन मानुएल फेर्नांडीस मानुएल बाब तुमकां येवकार तुमकांय बी माय मोगाचो येवकार बारीन शार मानुएल बाब थोडे म्हायती बारेंच्या देसांत आमचे गोंयकार भाव कशे पद्दतीन आपलें जिवीत जियेतात बारीनच्या देसांत आमचे गोंयकार भाव खूब आसात वेगवेगळ्या वाठारांत ते शिपडलेले आसात खूब कामांत आसात कामांत आसुनूय ते एकवटान येवन कांय कार्यावळी करतात फुटबॉल गेम चलयतात आनीक क्लबाच्या आदाराक येतात अशे वावुरतात जायते जाण वावुरतात फादराच्या इन्फ्लुएन्सान ह्या गांवांत कितें तरी घडटा हांगा आमच्या गोंयकाराचें नांव आनीक गोड करपाक आमचो एक गोंयकार पाद्रीच आसा फादर फेलिशियो दिनीस आमच्या इगोर्जेचो पाद्र विगार आसलो आनी जो वावर ताणें केला तो सासणाक ओमूर उरपा सारको ह्या फाटीं जितले पाद्री हांगा जावन गेले तांणी इतलो वावर केन्नाच करूंक ना ताजो वावर भांगाराच्या अक्षरांनी उरपा इतलो वावर आसा फादर फेलिशियो दिनीस सद्याक तो बारीन ना दुसऱ्या गाल्फाच्या देसांनी तो वावुरता पूण ताजो मोग पुराय गोंयकाराच्या काळजांनी आसा आयज मेरेन आसा आयज पर्यंत आसा पियो बाब आमचे गोंयकारांचें गोंयकारपण हांगासर कशें आसा आमचे गोंयकारपण हांगा आसा म्हजें म्हणूंक जाता आमचे संस्कृतायेक भुकेल्ले गोंयकार आमी आसात तांकां भूक आसा आमच्या संस्कृतायेची तांकां मोग आसा आमच्या संस्कृतायेचो आनीक जायते फावटी ही तांची भूक आनी तान मारूंक आमचो क्लब सदांच फुडें आसा बारेंचो आमचो गोंयकार जो फ्रांसीस कोरिया बाब आसा क्रास्टो आसा जे जायतेच वावुरता ती संस्कृताय आनी फुडें व्हरपाक गोड करपाक आनी आमची जी भूक आसा गोंयकारांची ती मारपाक आनी आमकांय तांचे कडल्यान जायतो सहकार मेळ्ळा
होय आमचो पिओ बाब एक साहित्यीक मनीस ताची नदर एक साहित्यीक नदरेन तो मुखार वेता आसतना आमच्या हांगासर एक साहित्यीक अशें कसलें रेवल्युशन म्हणजे तुवें केन्ना तरी प्रयत्न केला जे आयचे तरणाटे आसात तांच्या लागच्यान जावं कविता जावं धाकटे लेख जावं कितें तरी बरोवन घेवपाचो जावं तांच्या लागच्यान भायर काडपाचो तुवें प्रयत्न केला? साहित्यीक म्हळ्यार आमची जे फाटभूम आसा जे बॅकग्रावंड आसा जें खूब कमी आसा. जायते फावटी अशें घडटा आमची भुरगीं जीं आसात कोंकणींतल्यान उलोवंक सोदिनात. जेन्ना आमी तांकां प्रश्न करतात आमचे कार्यावळींनी फाटींच एक कार्यावळ जाली जातून हांवें आनी क्रास्टोन सुत्रसंचालन केलें, कंपेरींग केलें आनी त्या वेळार आमी कांय भुरग्यांक मदीं हाडलीं. आमी तांकां कोंकणींतल्यान ताचें नांव विचारलें पूण तीं ओगी उरलीं. पूण जेन्ना आमी इंग्लिशींतल्यान तांचे लागीं उलयलें फाटाफाट ताणें आपलें नांव सांगलें. सांगपाचें इतलेंच की आमच्या भुरग्यांक कोंकणीची संस्कृताय वाडोवपाक गोंयकारांनी हांगा आनी वावर करचो आसा. हय बरो कसलो वावर फुडें व्हरपाक येता? पयले सुवातेर आमच्या गोंयकारांनी आपल्या भुरग्यां लागीं कोंकणी उलोवपाची चड गरज. सगळींच इंग्लीश उलयतात ही गरज, गल्फांनी इंग्लीश उलोवपाची गरज. तरी उपरांत त्या भुरग्यांनी कोंकणी जाणा जावची ही जी तांची भूक आनी तान पुरी करपाक मायपाईचो हात आसूंक जाय. मानेल बाब, आमचे जे ऑडियन्स आसात आमचे जे भुरगीं आसात तांकां तुजो कितें संदेश? आमच्या भुरग्यांक संदेश म्हटल्यार मायक पायन पयलो घरांत कोंकणी उलोवचें. आमकां इंग्लीश जाय, पोटा खातीर इंग्लीश जाय, सगल्यांकूच जाय. आमी इंग्लिशीचे आडनात पूण आमी माय पायन भुरग्यांक आमच्या कोंकणी उलोवंक शिकोवची. फाटी इगोलेली गोणी आमच्या गोवा शारान इनोसेंट मोग्या असली दोगां एकामेकाच्या मोगान गरीब आनी गिरे सोंतर असली तांच्यानीच मोगान शेवट कितें जावं पावलो फुडें सांगता आयकात तांच्या जिवितान चेड्याचे मांग बिलकुल खोशी नासली त्या चेडवाक सून मांडून घेवूंक आपली दोगांयची गोरां तेकोन आसन शेजाऱ्यांक चेड्याची माय सवता कागाई चेडवाची माय सगळे सोसून घेई आनी दुयेक आपली सोज माई हात जोडून मागता बाय तुजे दाय सोडवाक तूं इतल्या अंताची